शुभं करोति कल्याणं आरोग्यं धनसंपदा शत्रुबुद्धि विनाशाय दीपज्योति नमोस्तुते दीपज्योति नमोस्तुते। गोय सारख्या सुंदर आणि ऐतिहासिक राज्याचे नेतृत्व करता असताना मुखेलमंत्र्यान केल्ल्या कामाची आणि त्याच्या दूरदृष्टीची ओळख करून दिवप खूप महत्वाचे आसा। डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हे एक राजकारणीच नसून ते कर्तव्यदक्ष लोकप्रतिनिधी आसा। त्यांनी गोंयच्या विकासा खातीर अनेक महत्वाचे निर्णय घेतलेले आसात। तेतूनच म्हजें घर ही योजना ही खूप महत्वाची जावन आसा। त्याचे व्यक्तिमत्व मुखेल सोयरे आमच्या गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री एका फुलांनी त्यांचे वेलकम करूंक सोदता। हांव मागता गॅरी फर्नांडीस हेका की तांकां फुलांचो बुके भेटून त्यांचे वेलकम करचे। फुडले सुवातेर हांव फिलोमिना लॉरेन्साक हेजे कडेन विनंती करता की आमच्या तशेंच हांव मागता अमय लोटलेकरा कडेन की आमचे जिल्हा पंचायती नॉर्थ गोवाचे ज्या अध्यक्ष आसा दाखूबाई मडकयकर एकाय वेळी फुलां भेटून तेजे वेलकम करता। दाखूबाई मडकयकर अध्यक्ष एकाय वेळी फुलां भेटोवपाक हांव सुजिताक विनंती करता। तशेंच आमच्या मदीं सांतानरी मतदारसंघाचे मंडळाचे अध्यक्ष आसा तेकाय रिक्वेस्ट करता की तांणी हांगा येवन ह्या माचयेर बसून घेवपाक। तशेंच आमच्या मदीं आसा सगळ्यांचे वळखीचे मेर्शे गांवचे आदले सरपंच कामत बाब तेकाय रिक्वेस्ट करता हांगा येवन माचयेर येवन हांगा बसल्या येवपाक। तशेंच मागता अमर बाबा कडेन की तांकां सगळ्यांक फुलां भेटून तेंचे वेलकम करचे। आपल्या मतदारसंघाची सेवा करप म्हटल्यार एक खूप मोठे भाग्य जावन आसा असो ह्या सांताक्रूज मतदारसंघाचो आमदार बाबा रोनाल्ड फर्नांडीस हेजे खूप विजन आसा आणि ते सदांच लोकां खातीर झडटा झगडटा आणि लोकांचे जे प्रश्न आसा ते सीएमा पर्यंत पावयतात आणि सदांच म्हणटात आमकां जो सीएम मेळ्ळा तो खरेंच खूप काम करता। आमचे भाग्य म्हणटा असलो सीएम आमकां मेळप। आपूण तेजे दारान केन्नाय गेलो जाल्यार आपल्याक केन्नाच तो परतून धाडिना। कोणाचे प्रश्न घेवन गेल्ले आसा ते सोडयतात आणि आयज तर तो खुशालकायेन आसा कित्याक ह्या सांताक्रूज मतदारसंघात जी येवजण म्हाजें घर ही योजना जी केल्ली आसा आमच्या सरकारान प्रमोदजी सावंत सरकारान की ह्या वाठारांत ती खूप उपयुक्त जावन आसा। त्या खातीर तो खुशालकायेन आसा। त्या खातीर जे आयोजन आयज हांगासर तुमकां पळोवपाक मेळटा हे सगळें स्वता ताणें आयोजन केल्लें आसा। स्वता लोकांक ताणें कॉन्टेक्ट केल्लो आसा। त्या बरोबर हे आमकां हॉल ताणें प्रोवायड केल्ले आसा। त्याच भायर लोकांक कसले त्रास जावचे न्हू त्या खातीर ताणें लोकांक येवपा खातीर हांगा बशीचें आयोजन केल्लें आसा। बशी बी दवरलेल्यो आसा। त्या खातीर आयज मागता आमदारा कडेन ह्या खुशालकायेच्या दिसाक खुशालकायेची उतरां तुमच्या आमच्या मानाचे सोयऱ्यांचे तुवें वेलकम करचें आनी तुजे विचार मांडचे। देव बरी सास तुमकां सगळ्यांक। आयज एक बरो व्हडलो खोशेचो दीस जावन आसा आमच्या गोंयच्या लोकांक ते आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक। लाखांनी लोक आमचो हेजे बेनिफीट घेतलो आनी आमचो बऱ्यांतलो बरो आमच्या मोगाचो आनी डायनेमीक आमचो सीएम तुमी जाणा कसो एसेंब्लीन हे बिल पास करपाक कसो झगडलो, कितले ताका फेस करचे पडले ऑपोजिशनाचे। तुम्ही पळयलां आसतलें टिवीचेर
कशे ऑपोजिशन सगळे काँग्रेस आमचे आम आदमी आरजी गोवा फॉरवर्ड हे सगळे एकठांय जावन कशे हाताले आमच्या सीएमाक पेपरा पासून पिजली आनी एका हें बील येयलेलें एका नाका ताका लागून वालो दिवया आमच्या सीएमाक आनी सगळे मोठ्या तावयांनी आमी ताका येवकार दिवया. तशेंच आमच्या मदीं आसा आमचो डाकू बाब, आमचो गिरीश, आमचो डेप्युटी कलेक्टर, तसो आमचो कलेक्टर, आमचो सरपंच संदेश, तसो आमचो कामत आनी तशें सगळे ह्यो भरलेले आमचे वांगडी आनी म्हाज्या चोडान चड मोगाच्या भावांनी आनी भयणांनी. खरें म्हटल्यार हे आमकां आयज हो गिफ्ट आमच्या ऑनरेबल सीएमान दिलेलो आहा आनी हो तुमी जाणा जेन्ना एक मनीस घर बांदता लायफान एकूच पाट बांदता आनी कितले त्रास काडटा, लोन काडटा, एकाडे पयशे मागचे पडटा आनी घरां केन्ना बांदता आनी हिंगा घरां पुर्तुगेज टायम आसतना हिंगासर घरां आहली आनी तांकां आजून पासून हांवें पळयलां थोड्यांक पुर्तुगेज टायमारी घरांक आजुनूय तांकां लायट ना आनी तांकां उदीक ना अशें हांवें पळयलेलें आजून पासून. आनी अशे लोक आमचे भोगता कितें घर मोडलें कितें नवें सारकें करूंक जाय कितें करूंक जाय तांकां त्रास पडटा, लोन काडूंक मेळना. 20 प्रोग्रामान तांकां गव्हर्मेंटान घरां दिलेलीं मात तेंची म्युटेशनां जावंक ना, तेंची घरां रेजिस्टर जावंक ना प्लानार. तशेंच हावजींग बोर्डान दिलेलीं, तशेंच आमचे रिहेबिलिटेशनान दिलेलीं, तशें आमच्या कलेक्टरान घरां थोडी प्लानार घाल्लेलीं आहा मात तेंची म्युटेशनां जावंक ना. हे सगळे आमचे घरांतले बरें व्हडलें सपोर्ट हे आमचे इतल्या वर्सांचे एटलीस्ट 40-50 वर्सांनी लोक आमचे सफर जालेले आहा. एक वर्साक कशी आमच्या लोकांच्या माथ्यार आसली जेन्ना लोक घरान येता तेन्ना सुसेग मेळूंक जाय लोकांक, तेंची आमची फॅमिली आसूंक जाय, फॅमिली मिशन आसूंक जाय. आनी तुजें घरूच तर सारकें ना जाल्यार तुमी जाणा कितें जाता तें सदांच भिरांत आसताली लोकांक. म्हापशें घरां मोडली, मडगांव घरां मोडली, मामलेदाराची नोटीस येयली जावं पंचायतीची नोटीस येयली, अशे लोक आमचे भिवन दीस काडटाले आख्ख्या गोंयांत. आनी हें व्हडलें काम आमच्या ऑनरेबल सीएमान आमचे सगळे लोकांचे गरिबांचे आनी आमचे सादे लोक आमचे लोकांक कशे नॉलेज दिती ना हे लोक आमचे कशे साबर जाताले ते आमच्या सीएमाक खबर आहा आनी तेणें हें व्हडलें काम केलें म्हणून ताका आनीक एक पाट आमी व्हडले तावयो दिवया. आनी हेच अशेंच आमची मामी अशीच चिंताली आनी मामी ती अशेंच जाय आसलें की आमचे लोक सगळे गोंयान अशे खुशी जाल्लेले आनी कोण त्रासार पडले नाका आसले. आनी हें बऱ्यान बरें काम केल्लेलें आहा. आमकां जो चड उलयना सीएमाक दुसरे मिटिंगेक वचपाचो आहा आनी व्हडल्यान व्हडलें बऱ्यांतलें काम केलेलें आहा. सगळ्यांक तुमकां फॉर्मां मेळटलीं. तुमचे पळय कोणाक पळय हे कोणाक एलिजिबल आहा ताका सगळ्यांक तुमकां फॉर्मां मेळटलीं. तुमची कामां जातलीं आनी तुमच्या लायफान सुसेग जातलो. आनी केन्नाच आमी इसळोक काडना. इम्पॉर्टंट म्हणटाले हे ह्या गव्हर्मेंटाक बीजेपी गव्हर्मेंट आनी आमच्या ऑनरेबल सीएमाक आमी केन्नाच इसळ उपकारना. अशें जावपाना की काम जालें पयस गेलो आनी सगळे काबार जाले म्हणून. हो उगडास सदांच दवरूंक जाय. घर म्हणजे मनशाचें लायफ, घराचें टेन्शन आसप म्हणजे आमचे जाणटे दादले आमचे माय बाय कितले टेन्शनान मेलेले आहा. व्हडलें टेन्शनान गेले उपकारना. आनी हें टेन्शन पयस काडपाक आमचो ऑनरेबल सीएम आयिल्लो आहा आनी तेंची जेवणाची उतरां आयची आनी हांव म्हाजी चड जावं उलयना. म्हाजी उतरां तुमकां आयकली तुमकां चडांचो देव बरें करूं आनी तुमी सगळे जावन अशें इतल्या पावसान तुमी हांगासर येयले. तुमकां तुमची गरज तुमकां खबर आहा. तुमकां घरांचे पडलेले आमकां तुमी येयले. तशेंच सगळ्या लोकांक सांगचें कित्याक आयज पावसाक लागून तुमचे लोक गेले म्हणून तांकां सगळ्याक शेजाऱ्यांक सांगा आनी तुमची सगळीं कामां करया. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाबा. गोंय फुडें व्हरपाक आपूण सातत्यान प्रयत्न करता. गोंयच्या लोकांचें हांव कांयच नुकसाण करून घेवचो ना. गोंयच्या लोकांची सेवा करप हें म्हाजें काम जावन आसा. त्याच बरोबर म्हजें घर ही योजना हांवें इतक्याच खातीर हाडल्या की बरी कितकीशीं वर्सां म्हणजे 1972 पयलीं तशेंच 1973 ते 2014 ह्या कालावधींत बांदिल्लीं घरां हांकां मालकी हक्क मेळच्या खातीर आनी फुडली पिळगी सुखा समाधान रावपा खातीर ही योजना हांवें हाडलेली आसा. फाटलें सरकार येयले कितले आनी गेले कितले पूण कोणेंच हे विचार केले ना. पण ते काम म्हज्या सरकारान म्हजें सरकार करता. त्या खातीर कोणाकूच पिवपाची गरज ना अशें ठामपणान सांगपी आमचे लाडके लोकप्रिय नेते
राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत सराक विनंती करतात की लोकांक त्यांनी संबोधित करतील. तो मायकार येता सगळ्यांक आयकूंक येता फाटल्यान तो बंद कर फाटल्यान आयकूंक येता. म्हजे घर योजनेच्या फॉर्म डिस्ट्रिब्युशनच्या कार्यक्रमाक तेच्यानी आतांच भाशण केलें. आमदार बाब रुडाल्फ फर्नांडीस, आमचे जिल्हा पंचायत अध्यक्ष बाब धाकू मडकयकर, ZP सदस्य बाब गिरीश, सरपंच बाब संदीप शिरोडकर, आमचो नॉर्थ गोवा कलेक्टर अंकित यादव, प्रमोद कामत आनी हॉस्पिटल आसलेले बाकीचे सगळे मानेज, म्हज्या समोर आशिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणानो, आमी सगळे जाण म्हजे घर योजनेचे फॉर्म भरपा खातीर हांगासर आयले. आयल्या काय ना? सगळ्यांक फॉर्म जाय काय नाका? जाय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की वंदे भारत माता की. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान म्हजे घर ही योजना काडल्या आनी बाब रुडाल्फ बाबान सुरवातीकूच खूब बरें सांगलें. कितें सांगलें? ताका विरोध कोण करी म्हजे घर योजनेक? कोण करतालो रे? कोण? नेटाक सांग बरें. आनी कोण हे चार लोक ताका विरोध करताले. बरोबर आहा न्हू? कित्याक विरोध करताले सांगा पळया. तुमची घरां रेग्युलरायज जाल्ली तांकां कोणाक नाका? आनी कोणाक? याद उरतली? थोड्या जाणांक याद उरची ना. मागीर तो सांगता तुमचो याद उरतली काय ना? याद उरतली? भारत माता की. घट्ट याद दवरात सगळे. सारकें घट्ट याद उरपाक जाय. हे फॉर्मा मेळच्या पयलीं हे याद उरपाक जाय. कारण तेंच्यांनी कितें सांगलें फॉर्मा बी पिजली ते उलोवपाक दिना जाले. हांव उलोवपाक उबो रावलो जाल्यार ते सामकें म्हणजे घे गाळी बिळी झोपाक लागले म्हणटा तशें सगळें. विधानसभेन भितर भायर तेच्यांनी सगळ्यांत व्हडलो विरोध जो केलो तो लोकांची घरां रेग्युलरायज करपाची ना म्हणून. म्हाका एक कळना ते तुमच्या घरा कडेन येवचे ना? येतले तेन्ना तुमी कितें सांगतले? दिताले मरे सारकें दी. तेच सांगता सगळें दितले मरे. कित्याक सांगता हांव? अरे जो तुमच्या घराक विरोध करता तुम्ही विचार करात. आमी खंयसरूच 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं ज्या मनशाक गोंयांत 15 वर्सां जाल्या म्हणजे आतां 30 वर्सां जाली तो मनीस गोंयांत रावता आनी तेणी सांगल्या त्या प्रमाणे आयुश्यान एकूच घर बांदता. मनीस जल्माक येताना कांय घेवन येयना आनी वयता आसतना कितें घेवन वयता ना. तो एकूच घर बांदता आनी तो कितें म्हणटा म्हजें घर जें आहा पळय न्ही हें म्हाज्या फुडल्या चेड्याक किंवा चेडवाक हें घर आसचें आनी म्हणून तें कायदेशीर आसचें. हाज्या खातीर तो आपलो झगडटा. हाज्या खातीर तें कायदेशीर करपाक सगळे कश्ट करता. घरां मोडटा कोण? आमी मोडटा? आमी मोडिना. केसी तुमचोच शेजारी एकामेकाचेर घालता. केसी कोण घालता? कोणाचो तरी भाव भयण कोणाची तरी शेजारी केसी घालता आनी हायकोर्टाच्या ऑर्डरीन घरां मोडटा. आनी मोडपाक जेन्ना आमचो डेप्युटी कलेक्टर वयता पळय न्ही पुलीस घेवन तुमकां कितें दिसता? घर कोण मोडटा म्हणून? सरकार मोडटा म्हणून दिसता. आमी घर मोडिना. आमकां घर कोणाचें मोडलेलें नाका. आमकां म्हज्या घराच्या अंतर्गत तांकां घर तेजें कायदेशीर जाल्लें जाय. आनी कोणाक कायदेशीर जाल्लें नाका? कोणाक नाका रे? हे दोन गजाली याद दवरात. कोणाक नाका ते सारके घट्ट तकलेन घेवंक जाय. आमी घर जे रेग्युलरायज करता ते सगळे हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक सगळ्यांचे करता. जेका 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं
गोंयांत 15 वर्सांची रेजिडंट सर्टिफिकेट आसा अशा मनशाचें आमी घर रेग्युलरायज करता. ते सांगता घरां मोडून उडय म्हणून. अरे हे कितें? अरे म्हाका सांग, कोणी कितें करता? कोणी घर बांदता आसतना कोमलाच्या जागेर बांदलें म्हणून तें आतां मोडून उडोवपाचें? हे नाका जाल्लें. म्हणजे आपली पूर्ण आयुश्याची पुंजी करून एकूच घर बांदलां, परत काय तो दुसरें घर बांदूंक शकतो ना. म्हणून सरकारान म्हजें घर ही योजना हाडल्या आनी म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमी आयज फॉर्म डिस्ट्रिब्यूट करतले. त्या योजनेत कोणा कोणाक फॉर्म मेळटले, कसले कसले फॉर्म आसतले आनी कोणाक एफिडेविट दिवपाक जाय ते थोडक्यात हांव सांगता. येदो व्हडलो पावस पडटा आसतना येद्या व्हडल्या संख्येन तुमी हांगासर आयले म्हणून सगळ्यांचे परत एका नेटान ताळयो वाजोवन तुमी स्वागत करा. सगळ्यात पयलीं 1972च्या पयलींची घरां जे गोंयांत पुर्तुगीज सरकार आसतनाय घरां आसली आनी ताज्या उपरांतूय बी ही सर्वे जालो 1972 जी सर्वे प्लॅनाचेर घरां लागली आनी 114 हाऊस ओन बाय कोण प्रथमेश नायक जेजें नांव लागलें. ती घरां कायदेशीर करपाचें सरकारान थारायलां. म्हणजे 1972च्या पयलींची डेप्युटी कलेक्टरा कडेन फॉर्म भरून दिवपाचो, हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची, ताका प्लॅन लावपाचो आनी एक तुमकां उतारो लावपाचो. 1000 रुपया डेप्युटी कलेक्टरा कडेन भरलो काय तुमकां तो सनद सर्टिफिकेट डायरेक्टली दितलो. ती सनद सर्टिफिकेट घेवपाची आनी मागीर तुमच्या पंचायतीन फॉर्म मेळटा, तोय फॉर्म हांगा मेळटलो. पंचायतीन फॉर्म मेळटलो तो भरपाचो आनी पंचायती कडेन दिवपाचो आनी मागीर पंचायत जी आसा ती ताका डायरेक्टली जमीन हांगा आसा, पंचायत ताका डायरेक्टली तुजें घर कायदेशीर घर म्हणून ताका सर्टिफिकेट दितलो फक्त 1000 रुपया भरून. कित्याक म्हणजे 1972च्या पयलींची कोणाची घरां आसा ते 2000 रुपया भरून ताचें घर कायदेशीर घर म्हणून ताका सर्टिफिकेट मेळटली. ताचें घर कोणूच मोडूंक शकना, ही पयली गजाल आसा. आतां पारंपारीक घरां जी आहा पयलीं ती हाऊस रिपेर करपाची सर्टिफिकेट पंचायत मागली जाल्यार दिता बेगीन दिना. कितें म्हणटा ते हो डॉक्युमेंट हाड, तो डॉक्युमेंट हाड, पंचायतीची मिटींग जावंक ना सांगता बरें. आतां हाज्या फुडें खंयच्याच पंचायतीच्या मिटिंगेक रावपाची गरज ना. तुमी तुमची हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची आनी एका इंजिनियरा कडल्यान ताचो प्लॅन कितें आपूण करतलो तो एस्टिमेट दोनूच कागद लावपाचे. ओके. आनी डायरेक्टली पंचायती कडेन दिवपाची. पंचायत ताका कितें 3 दिसाच्या भितर हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट मेळटली. डायरेक्ट सेक्रेटरीन दिवपाची. कोण पंच बिंच दुश्मन आहा न्हू रे जाल्यार आडोवंक शकतो ना जाल्यार ती सांगता डायरेक्ट मेळटली. जाय काय नाका? जाय मरे? जाय काय नाका? जाय जाल्यार भारत माता की. ही पयली जाली हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट. आतां दुसरी हाऊस बायफर्केशन सर्टिफिकेट. हाऊस बायफर्केशन सर्टिफिकेट जी आहा पळय न्ही एकाच घरांत 2 भाव रावता. आतां 2 भाव रावता पळय न्ही ते 2 भाव ते घरांत झगडी सुरू आसा काय ना? उदका खातीर आसा, लायटी खातीर आसा, टॉयलेटी खातीर आसा, हय काय ना? तांकां सेपरेट नंबर जर जाय पडले जाल्यार पंचायत बेगीन दिता ना. आतां तुमी कितें करपाचें ताका एक फॉर्म मेळटलो. हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची, तो फॉर्म भरपाचो आनी डायरेक्ट पंचायत सेक्रेटरीक दिवपाची. आपल्याक 2 वेगळे नंबर दियात म्हणून दोगांयनी सायन मारपाची, दोगांय भावांनी. घराचो नंबर जर 40 आसत जाल्यार ताका 40A आनी 40B अशे 2 नंबर 7 दिसाच्या भितर ताका डायरेक्टली 2 नंबर मेळटले. आतां हो नंबर मेळ्ळो काय फक्त नंबर मेळचो ना. ताका लायट वेगळी घेवपा खातीर, उदक वेगळें घेवपा खातीर ताका डायरेक्टली NOC मेळटली. आनी गव्हर्मेंटाचो टॉयलेट जाय जाल्यार ताका सुद्दां तेणी एप्लाय करपाचें. ताका टॉयलेट सुद्दां वेगळो मेळटलो. हें करपाक जाय काय नाका? इतक्याचें ना. आमी अटल आश्राक फॉर्म भरता बरोबर न्ही. 1.5 लाख रुपया हाऊस रिपेराचो मेळटा आनी हाऊस रिपेरिंगाचो 1.5 लाख मेळटा. एका भावाक कळो काय ना
दुसरो भाव एप्लिकेशन दिता तुका कळ्ळें सारकें बंद कर म्हणटा ताका पयशे दिवपाचे ना तें घर म्हाजें आहा आनी तो धाडयता ह्यान फुडें दोनूय घरांक आमी हावज रिपेराचे 1.5 लाख रुपया दिवपाची आमची तयारी आसा हे सगळें करपाक जाय काय नाका हे सगळें म्हजें घर ह्या योजनेंतल्यान आसा म्हणून सगळ्या जाणांनी म्हजें घर ह्या योजनेक सगळ्यांनी पाठिंबो दिवपाक जाय आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराकूय बी पाठिंबो दिवपाक जाय हय काय नाका हय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की भारतीय जनता पार्टीचे चिन्ह कितें रे सारकें जाता मरे हां तुमी लायला तें याद उरपाची गरज आसा ते याद जर उरना जालें जाल्यार मागीर ताका विचारचें बाबा चिन्ह कितें काय म्हणून ओके तें सारकें याद उरपाक जाय आतां म्हत्वाच्यो 3 गजाली सांगता हांव एक जेंच्यांनी गव्हर्मेंट लँडार घर बांदलां म्हणजे सरकारी जागेत घर बांदलां ओके सरकारी जागेत जर 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं घर बांदलां आनी ताच्या कडेन 15 वर्सांची रेजिडन्स सर्टिफिकेट आसा जाल्यार तें घर कायदेशीर करपा खातीर थंय फॉर्म मेळटलो तो फॉर्म भरपाचो आपली रेजिडन्स सर्टिफिकेट लावपाची एक एफिडेवीट दिवपाची घर आनी घरा भोंवतणी 2 मिटर जागा मॅक्सिमम 400 मिटर म्हटल्यार आतां चड आडूं वचना नाका जाल्यार सायडीच्या कडेन झगडटा ही आपली ओल्ड पिढी उलोवन बाउंड्री आतां आनी झगडो नाका कळ्ळें न्ही 2 मिटर घरा भोंवतणी जागा हे सरकारी बँकांतले जे हांव पळय न्हू फुकट मेळची ना हांव परत एकदां सांगता जर कोणाक दिसता आसत ती लँड फुकट मेळटली म्हणून ना तुमकां त्या वेळाचेर सर्कल रेट कितें आसलो तो सर्कल रेट फारीक करचो पडटलो फॉर एग्जाम्पल तेन्ना जर 100 रुपया सर्कल रेट आसत जाल्यार 100 रुपया पर स्क्वेअर मिटर 300 जागेक 30,000 रुपया फारीक करचे पडटले 300 स्क्वेअर मिटरच्या जागेक तयारी आसा काय ना सगळें फारीक करूंक तयार आसा मरे आसा बरें हे जालें गव्हर्मेंट लँड हातूंत तुमकां क्लास 1 सनद म्हणजे तुमी त्या जमनीचे डायरेक्टली ओनर जातले कोणूय तरी येयलो म्हणजे फाल्यां सकाळी चुकून सुद्दां जरी कोण येयलो जाल्यार तुमकां घरांतल्यान आनी जागे वयल्यान सायडीक काडूंक शकना कोणी केस सुद्दां घातली जाल्यारूय कोण सायडीक काडूंक शकना तिसरी गजाल कोमुनिदाद लँड आमी कोमुनिदाद लँडाचेर जोडी घरां बांदल्या तेणी तितूंतलो फॉर्म घेवपाचो कोमुनिदाद लँडा वयलो ताका एक एनओसी लागता तोय फॉर्म आमीच दितले ती कोमुनिदादीच्या कस्टडियना कडल्यान तेणी एनओसी हाडपाची पयलीं जर आपूण पयशे दिले मरे थोड्या कडेन पावती आसा काय ना ती पावती लावपाची थोड्या कडेन एफिडेवीट आसा तेंय लावपाचें आनी ताच्या कडल्यान कोमुनिदादी कडल्यान एनओसी घेवपाची आनी ती एनओसी लावपाची हांगासरूय बी जागा फुकट मेळची ना सर्कल रेट जर 100 रुपया आसत तर आमी आनी 20% पेनल्टी लायता 120 रुपया पर स्क्वेअर मिटर प्रमाणे तांकां पयशे फारीक करचे पडटले म्हणून तुमीय कोमुनिदादी कडेन चला आमदारूय बी वयतलो कोमुनिदादी कडेन तांकां रिक्वेस्ट करतलो आनी आमच्या घरान म्हणजे आजान घर बांदलेलें म्हणून सांग आपूण आतां रेग्युलरायज करपाक वता आनी तें घर रेग्युलरायज करपाक कोमुनिदादींनी मदत करची तांचे पयशे कितें आहा पयलीं तुमच्या कडल्यान घेतले आनी सरकार ह्या कोमुनिदादीक दितले आमची दिवपाची तयारी आहा जेणे करून कोमुनिदादीचे सुद्दां लँड ओनर हे तुमी जावचे म्हणून सरकारान ही स्टेप घेतलेली आसा ते जालें कोमुनिदाद आतां हाच्या उपरांत 20 पॉयंट प्रोग्रामांनी घरां कितल्या जाणांच्या आदमेर करा खूब जाण आसा 20 पॉयंट प्रोग्रामान घरां तांच्या खातीर हांव मुद्दाम सांगता ज्याच्या नांवार प्लॉट अलॉट जाल्लो जाल्यार डायरेक्टली तेणी एचो फॉर्म घेवपाचो ते दितले तुमकां डायरेक्टली ताज्या नांवार डायरेक्टली हार्डली 5,000 रुपया काय 10,000 रुपया कितें तरी भरून त्या प्लॉट डायरेक्टली ताका क्लास 1 सनद मेळटली 1975 जागे दिल्ले बट तांकां फक्त ऑर्डर दिल्ली जागेचे पेपर कांय दिवना क्लास 1 सर्टिफिकेट दितले आमी जेणे करून जागेचे ते ओनर जातले आनी इन केस ते जागा जर ताका मेळोंक नासली तेणी जर दुसऱ्या कडल्यान विकत घेतल्या आनी आयज पॉझेशनान तेजे आसा म्हणजे पळय एक मनशान विकलेली
बी मनशान विकत घेतल्या, बरोबर आहा, तुवें तशीच घेतल्या विकत, तुका दिवंक नासली जागा. आतां जेन्ना तूं ओनर आहा तेणी सेल्ली करून तुका दिल्या, पंचायतीन घर तुज्या नांवार आसा, बरोबर आसा न्ही. तशें पंचायतीन घर ज्याच्या नांवार आसा आनी ज्याच्या कडेन तेणी विकत दिल्ले कागद आसा. आतां घर जें आहा पळय न्हू, ए मनशाच्या नांवार जावचें ना, तुज्या नांवार जातलें डायरेक्टली. हें करपाचें आमी काडलें. आमी जर तें ए मनशाच्या नांवार करूं वतात न्ही रे, जाल्यार तें झगडो येतले तुमच्या वांगडा आनी वयल्यान तुमकां आतांय भायर काडूंक वापरत ते, ती जागा आपल्याक दी म्हणून. त्या खातीर जेणी विकत घेवन जो पोझेशनान आतां आसा ताज्या नांवार सरकारान करपाचें डिसिजन घेतलां, जेणे करून ती जागा ही तेज्या नांवार जातली. तें जालें 20 पॉयंट. ताज्या उपरांत रिहॅबिलिटेशनची कॉलनी आसा, फ्लॅट दिले आमी रिहॅबिलिटेशन म्हणून. प्रत्येकाक आमी जो फ्लॅट दिला रिहॅबिलिटेशनच्या अंतर्गत, कोण आहा हांगासर, कोण आयिल्ले आहा? ना, तांच्याय बी नांवार जी आहा पळय न्हू ती घरां करून दितले. घरां आहा रिहॅबिलिटेशनची जाल्यार ती घरां त्यांच्या नांवार करून दितले. आमी हावजींग बोर्डाची जेन्ना म्हणजे ती गरिबांक घरां दितात ती घरां तेन्ना रेडी करून दिल्ली, ताजेय पेपर क्लियर केल्ले ना, तांचे फॉर्म सद्या अवेलेबल ना, बट थोड्या दिसांनी ते फॉर्म सगळे अवेलेबल करून दितले. हे सगळे गव्हर्मेंट लँड, कोमनिदाद लँड 20 पॉयंट प्रोग्राम जाले. आतां तेज्या उपरांत हे सगळें जाल्या उपरांत हांगासर तुमची लँड तुमच्या नांवार जातले. बट घर कायदेशीर करपा खातीर तुम्ही आमचो जो रुका म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हो जो कायदो आमी 2014 हाडला, त्या कायद्याच्या अंतर्गत हे पेपर घेवन थंयसर एप्लाय करपाचे, म्हणजे तुमचें घर हे कायमचे कायदेशीर जातले. कोणूय जरी कोर्टात गेलो तुमच्या घराच्या विरोधात जाल्यार केन्नाच तुमचें घर हे मोडोवंक शकना. एज अ मुख्यमंत्री म्हणून माझी इच्छा आहा की कोणीच बांधलेलें घर तेजें मोडचें न्ही म्हणून पयलीं जमीन रेग्युलरायज करप आनी जमनीर आसलेलें घर हे रेग्युलरायज करप. आनी हें सगळें जाता आसतना जमीन रेग्युलरायज जाली काय तुमकां खंयचीय बँक हावजींग लोन दिवपाक शकता. तुमी आसा तें घर मोडून ग्राउंड+1 हे घर तुम्ही बांधू शकता, कारण तुमकां त्याच्या खातीर बँके कडल्यान हावजींग लोन मेळटा, गव्हर्मेंटाची आसलेली हावजिंगाची स्कीम मेळटा, प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या अंतर्गत आसलेल्या हावजिंगाची स्कीम मेळटा. ह्या सगळ्या गोष्टीचो तुमकां हे पेपर क्लियर जाल्या उपरांत फायदो मेळटलो. जेणी आपल्या जागेन घर बांदलां पण तेणी कायदेशीर परमिशन घेवंक नासलें, ताका म्हणटा म्हाजीच जागा, हांवें म्हाज्या जागेन बांदला, सरकार कितें करतलो, तशें म्हणूंक शकना. तुज्या जागेर जरी तुवें घर बांदलें आसत जाल्यार सरकाराचो टॅक्स सरकाराक दिवचो पडटा, कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेवचें पडटा, ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट घेवची पडटा, आनी ती जर घेवंक ना जाल्यार तुजेर कोणी केस घालीत जाल्यार सुद्दां घर तें डेमॉलिश जावपाक शकता. म्हणजे तुज्या जागेर आसलें सुद्दां जाल्यार म्हणून कोणी जेणी प्लॉट विकत घेतलेलो आनी जें घर बांदलां म्हणल्यार तें घर रेग्युलरायज घर न्हू. परत एकदां सांगता हांव, जाल्यार दिसता हांवें प्लॉट विकतो घेतला मरे आनी हांवेंनूच घर बांदलां, म्हाज्या घराक कोण हाडयतलो. चुकीच्या समजान रावूं नाकात. घरां एकूचदां रेग्युलरायज जातली, परत परत जावची ना. ह्या वर्सभराच्या भितरूच घरां आमकां कायदेशीर करपाक जाय. एकदां हे वर्स आनी हो कायदो सोंपलो काय मागीर आनी घरां रेग्युलरायज जावची ना. कोणूय जर मागीर कोणाच्या अगेन्स्ट जर कोर्टात वचत जाल्यार कोर्टान जर ऑर्डर पास केली जाल्यार ती कलेक्टराक आनी डेप्युटी कलेक्टराक फॉलो करची पडटा. म्हणून ह्या वर्साच्या भितर हे सगळे डॉक्युमेंट क्लियर करून आमकां घरां रेग्युलरायज करपाक जाय. जाल्यार एक गजाल, आतां फॉर्म मेळ्ळे काय फाल्यांच्यान कलेक्टराच्या ऑफिसान धांवनाका, जाल्यार सगळे जाण डॉक्युमेंट लागीं करून धांवत रावशात. हांव बाबा रुडाल हाका सांगता, सगळ्या पंचायतींनी आमी कॅम्प लावया वेवस्थीत रित्या. थंयसर तुमकां जी रेजिडन्स सर्टिफिकेट जाय, जे एफिडेविट जाय, ते सगळे फॉर्म भरून ते बाकीचे आमच्या व्यासपीठाचेर सरपंच, जिल्हा पंचायत पसले सगळे जाण ते येवन तुमचे फॉर्म भरतले, ताका एफिडेविट करून दितले. त्या खातीर तुमी गडबड करूं नाका. आमकां फुडल्या 6 म्हयने आहा ते फॉर्म भरपाक. ताची सगळी मदत तुमकां आमचें सरकार करपाची तयारी आहा. ती सगळी मदत तुमच्या गांवांत येवन तुमच्या पंचायतीन येवन ती मदत करतले.
आणि तुमचे फॉर्म हे 6 म्हयन्या भितर सगळे भरून घेतले काय मागीर सगळ्या जाणांक आमी आसा तश्यो तांकां रेग्युलरायज करपाची सर्टिफिकेट जी आसा पयली ही त्यांच्या हातात आमी दितले. दिवया काय नाका? तुम्ही सगळे जाण बरोबर रावतले काय ना? रावतले मरे देटा थोडे रावतले ना. सगळे हात वयर करा एकदम. भारत माता की भारत माता की. सगळ्या जाणांनी जर एकीकडे रावले जाल्यार हे सगळे बेगीन जातले. म्हाका आतां कळटलें जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक रावतले काय ना ते. ओके तुमकां बेगीन सहमती जाय आसत जाल्यार म्हाका जिल्हा पंचायत इलेक्शनाकूच कळटलें सगळे वांगडा रावल्या काय ना रावल्या ते म्हाका काय खबर ना. सगळी बेगीन जाय जाल्यार तांकां सांग कळ्ळें न्ही. त्या खातीर हांव तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट करता की 4 तरेचे जे हे फॉर्म आमकां जे डिस्ट्रिब्यूट करपाक जाय हे सगळे फॉर्म आमी सगळ्या जाणांनी एकत्र रावले आनी हे जर फॉर्म आमी वेवस्थीत रित्या भरले मागीर ते गव्हर्मेंट लँड आसूनी कोमुनिदाद लँड आसूनी 20 पॉयंट प्रोग्राम आसूनी रिहेबिलिटेशन आसूनी ओके किंवा प्रायवेट लँडाचेर बांदिल्लीं घरां आसूनी किंवा 1972च्या पयलींची घरां आसूनी सगळ्या दृश्टीन बारीक मनशाक मागीर तो हिंदू आसूनी मुस्लीम आसूनी कॅथलीक आसूनी ह्या सगळ्या जाणांक मदत करपा खातीर म्हज्या सरकारान म्हजें घर ही स्कीम हाडल्या आनी म्हजें घर ही स्कीम हाडटा आसतना आमी ताका निव्वळ कायदे केल्या. निव्वळ कायदे खातीर तुमकां कोणी जर आतां सांगतात ते काय ना ते काय सारकें ना तांकां सांगात सरकारान कायदो केला आनी कायदो करून स्कीम हाडला आमच्या खातीर हाडला म्हणून सांगात आनी विरोध जर कोणी करपाचो कोणी केला आसत जाल्यार तो तुमी केला हें तांकां तुमी सांगचें पडटलें. सांगतले काय ना? हे तुम्ही जेन्ना सांगतले तेन्नाच तांकां कळटलें. म्हणून ह्या मतदारसंघातल्या सगळ्या लोकांक हांव एश्युअर करता फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर तुमचे घरांतले कायदेशीर पेपर ते तुमकां दिवपाक जाय. ते दिवपा खातीर रुडान तेजे सगळे सरपंच जिल्हा पंचायत सदस्य पंच हे मेळोन सगळे जाण काम करतले. तांकां मदत आमचो कलेक्टर आमचो डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हे सगळ्या ऑफिसांनी आनी पंचायतीनी आसतले सेक्रेटरी हे सगळे जाण म्हज्या घराच्या योजनेच्या अंतर्गत तुमकां सगळ्या जाणांक ही स्कीम सुटसुटीत करून तुमच्या घराचे लिगल आनी रितसर पेपर हे तुमकां सगळ्या जाणांक दितले ही हांव अपेक्षा करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. डॉक्टर प्रमोद सावंतजीचा डॉक्टर प्रमोदजी सावंताचा आवाज येयला पळय. इतके बरें काम आमकां लागून ते करतात. ह्या राज्यातून सुद्धा त्याच्या दूध त्याच्या मागणी पडलेले असतात. पोर्तुगेज अंगाड्यात डॉक्टर प्रमोदजी सावंताचा पुढे काढू बरोबर करू सर. माझे घर हे खूप लाभदायक असतात. आमचे सगळे लोक या मतदारसंघाचे सगळे लोक तुका फुलांनी बोलतात. वचून गांवांत थोडीशी डिस्ट्रिब्युशन फॉर्मां जी आसा ती डिस्ट्रिब्यूट करपाक जाय म्हणून घाई करची न्हू. आनी एकूच रिक्वेस्ट करता की बाबा खूब वेळार लिस्ट घेतलेलें आसा पूण आमच्या मुखेलमंत्र्याक आनीक मिटींग आसा त्या खातीर थोडीच फॉर्मां तो डिस्ट्रिब्यूट करून तो हे मिटींगेची रजा घेतलो. पयलीं सगळ्यात पयलीं गव्हर्मेंट लँड आसा तांकां नांव घेता संतोष पांडुरंग हडकोणकर ताका विनंती करता. संतोष पांडुरंग हडकोणकर
दुसरे सहदेव रालेकर, राहुल अनंत मंगेशकर, जसबीर साहब व्यापारी, प्रतिमा अडकोणकर उच्चम्याल, महबूब साहब बेतारी, यल्लप्पा ट्वेंटी पॉइंट प्रोग्राम ताची दोन्ही नावां घेतात. पास्कोवाल कार्मेलिना डिसोजा, तशेंच भारती रॉबर्ट फर्नांडीस आणि तुळशी गावस्कर हांच्यान वेगळी होती. तशीच केशव महादेव कुंकळकर आणि विठ्ठल तोरगावकर. ज्या कोणाची नावां उरला तेंच्यांनी काळजी करपाची गरज ना, कित्याक सगळ्यांक फॉर्मां मेळटली, सगळे सस्पेंड करून फॉर्मां घेतली अशी आशा दवरतात. हांव रिक्वेस्ट करता आशा थंयसर सगळ्यांनी रावचे, कित्याक फोटो घेवपाक जाय. आशा थंयसर बसून घेवची सगळ्यांनी.